ती शेतीकडेच असा आणि अजूनही हांव स्वता शेत करता कळ्ळें न्ही. म्हणजे आमची जी शेती जी आसा पळय ती जवळजवळ 22 ते 25 काणी शेत स्वता पिकयता आणि इंट्रस्ट आसल्या कारणान आमदार लोकांनी केलो. लोक म्हणजे आमचे भितर मॅक्झिमम शेतकरी आहात आणि ह्या गांवांत तर हो आमचो मळो जो आहा पळय बऱ्यापैकी मळो आहा. खंय तरी नापीक जाल्लो आहा, कारणां वेगवेगळी आहात ती आमी कितें करना. पूण इन माय टेन्युअर जे शेतकऱ्याचे भवितव्य जे आसा, उमेद आहा शेतकऱ्यांक शेती करपाची, पण खंय तरी सवलती आनी म्हणजे जाका आमी फॅसिलिटी म्हणटा इन इंग्लीश, त्यो सरकाराच्यो आसात पण शेतकऱ्या पर्यंत सरकाराच्यो आहात पण शेतकऱ्या पर्यंत पावनात. ह्यो ज्यो सोयी सुविधा ज्यो आसात ह्यो शेतकऱ्या पर्यंत पावोवपाची जबाबदारी आनी कर्तव्य हे म्हाज्या सारक्या शेतकरी आमदाराचें आहा. गांवांत जे दोनूय आज जी नाल फोडून कामाची सुरवात जी केल्ली आहा, हे दोनूय कामां मदीं मॅक्झिमम जे फायदो जो आसा हो शेतकऱ्या खातीर आसा. हांव म्हाजे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आहात तेंचे कडेन इतकेंच मागता, तेंच्यांनी शेतीक प्राधान्य दिवच्या खातीर आदले शेतकरी आनी शेतीचे दीस परत हाडच्या खातीर सहकार्य करचें. आमदार ह्या नात्यान तेंचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करतलो ऑन बिहाफ ऑफ द फार्मर्स ऑफ दीस पर्टिक्युलर विलेज की मॅक्झिमम बेनिफीट जे आहा ते आमी शेतकऱ्या पर्यंत पावोवया. इतकेंच न्हय, खंय तरी बंधारे मोडटात, खावटी पडटात, खारें उदक शेतान येता. गेली 2 वर्सां पयलीं ह्या मळ्यान ह्या गांवांत असोच बंधाऱ्याक भगदाड पडून सबंद हो दिसता तो मळो खारें पाणी घुसून पिड्यार जाल्लो आसा. आज खंय तरी डागडुजी जाल्या, पण तेचेर लक्ष दवरप, माणसाची दारां बिरां इन टायम ती रिपेर करप, रिप्लेस करप, हे जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता जी 2 वर्सां पयलीं जी परिस्थिती हांगा येयली ती परिस्थिती फुडें भविश्यान येवची ना आनी येवंक जायना हेची काळजी आमी घेवंक जाय आनी आमी घेतले. तुमकां ज्यो ज्यो सहकार्य जाय सरकाराच्या माध्यमातून एग्रीकल्चर प्रमोट करच्या खातीर, शेती वाडोवच्या खातीर ज्यो ज्यो योजना आहात त्यो तुमच्या पर्यंत पावोवपाची जबाबदारी आमदार ह्या नात्यान म्हाजी आसतली आनी हांव तुमचे पर्यंत ती हाडून दितलो. राती वेळे उज लागलो आनीक थिंगा 5 घरां आहाय म्हणजे एक फॅमिली ती पण सेपरेट फोंटी झोपडी आसा कितें उज पेटोल आनीक आमी 5 हांवें फोन केल्लो म्हाका फर्स्ट कॉल येयलो त्या जाणा कितें फर्स्ट कॉल येयलो तेन्ना 5 हांवें फोन केलो 11:59 तो 5 येयल्यार 12:30 कितें सो मारगांवसान येवपाक तो वयल्या म्हाका सांगता फोनाचेर 5 ऑफिसांतल्यान म्हणटा मडगांवसान येवपाक स्पीड ब्रेकर नाका म्हणटा कितें 5 मिनींग कितें स्पीड ब्रेकर तो तूं कंट्रोल करूंक लागलो स्पीड लिमीट कितें तें चोवपा जाय न्ही. ओके स्पीड ब्रेकर आहा ते सांबाळूंक जाय ना म्हणना बट एक स्पीड आसत न्ही. मागीर त्या ड्रायव्हराक जाल्यार हांव केम विदीन 10 मिनिट्स मागलो 10 मिनटांनी आपण हिंग पावलो मागलो वद्यांक तांकां खबर ना पेद्रू रेस्टॉरंट म्हूण सांगलें हे मी 5 आहा तो बेनावली इगोजे कडेन भोंवता कित्याक हांव राती मागीर 5 घेवन उदक काडून गेलो तिका भरता तेंका थिंग वचून उदक भरलें कित्याक हांगा उदकूय आसा पूण हे कडेन पंप ना. स्विमींग पुलासान उदक काडपाक ट्राय केली आमी बांयतान काडून गेली ते कडेन हें ना पंप ना. सो 5 तेमी हाडल्यात कितें मागीर धाडल्यात जायते जाण पूण आमी 3 5 भरून हाडल्यो पोत्त्यो राती वचून लोकांक उठोवन थिंगा अशें भरून हाडले. पूण हे सिट्युएशनाक हेजे मुखार तर पंप बी ना त्रास जातले. गांवांनी उदक मेळटा तुका आतां आमच्या हिंगा सायडीक थोडे आसा गायर धाकटे पोंड आसात बांय आसात तूं एटलीस्ट उदक पंप करूंक जाता
फायब्रिकेडीचे सिस्टम आमी ती वस्तू सांबाळूंक जाय तेमी वस्तू ते आयदर मेंटेनन्स सारकें ना तांचें ते कडेन पंप ना हो पंप आसा जाल्यार ते यूज करना पूण ताचेर बसयले ना सेफ जालें तेंगे घरान कांय सेफ जावंक ना सगळें काबार ओद्दी फॅमिली म्हणजे हातूंत रावता वर रावता ते आनीक जाता ते भाशेन ते एक घर मातशें ते हाचे आहले चिरयांचे ते मातशें सेफ जाला तुमकां कॉल मेळ्ळलें एक 12:05 रातचें उज लागलो म्हण वासवाडो वाड्यार घराक इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलो पयलीं टर्न आवट केलो चयलें पयलें टर्न आवट करून तेणें सांगलें कितें अशें जाल्लें आहा कित्याक 4 आनी सायडीन आहा मेन घरां आहाय 2 तेकोनूच आनी सगळें लागीं सगळें आनी 4 बेश्टे टॅच रुपाचीं 3 टॅच रुपाचीं घरां तेंची एक सायडीन म्हणटा ती उज लागलो एक सायडीन सावन कित्याक ती रांदतालीं ते सायडीन सावन उज लागलो म्हणटा दुसरी म्हणटा हे सायडीन सावन उज लागलो ओके म्हळ्यार तेणी खूंय उज लागलो म्हणजे मेन एका त्याच रुपासान उजो स्प्रेड जालो सगळ्याक आनी सगळे 3-4 ती शेड आहले ते सगळे लासून गेले आनी मेन घरां आहाय मेन तेंकां ती सेव केल्ली आहाय ओके लॉस हांव आतां कांय एस्टिमेट करूंक ना म्हळ्यार अरावंड 20 lakhs म्हणूं शकता हांव कित्याक आख्खें घर आहाय तुमी वचून पळया आनी दुसरें लॉस 15 lakhs सद्या एस्टिमेट हांवें केल्लो आहा कित्याक इतलें कमी जावपाक शकता ना चडूय जावपाक शकता ती दिता ते प्रमाणे हेजो ओनरूय आयल्लो ओनर येवन गेला आनी कांय तेणें हें करूंक ना म्हळ्यार ती टॅनंट ही लोक टॅनंट म्हणटा तो ती आहा झगडटा अशें तशें ते चालू आसता ती हें सरना भायर सरना हें करिना म्हणून इतलें जावन आमी आतां 8 गाडयो मारल्यो आहा हिंगा 8 वेर्ना सावड्डे पणजे तुगेले मडगांवचे 3 ट्रीप मारले आनी 3 भरून परतून मारले आहा फायर ब्रिगेडी आपयल्ली जाय जाण काय तो सिल्वान फोन केला तेगे चेड्यान फोन केला रेमीन फोन केला पूण फायर ब्रिगेडी लास्ट वन काबार जावन 2 लास्तली लास्ट फायर ब्रिगेडी हाफ एन आवर तो गव्हर्मेंटा सर्वीस करून केसो फायदा को लास्ट ते काबार जाता फायर ब्रिगेडी आता बेगीन सेफ जातालो न्ही एकूल आसतालो थिंगा ती खूब आसताली तर असो आमगे भुरग्यांनी जाय ते थिंग लांबूर असो उदो थिंग गायऱ्या होंट्याचो उदो हाण ती सेफ करपा पावली म्हळ्यार उद चड व्हड जालो फायर ब्रिगेड येवंक ना म्हळ्यार हाफ एन आवर फायर ब्रिगेड येयलो 11:40 उज पेटवला पुढे आमगे शॉप बंद करून 11:30 गेले बाय द टाइम 10 मिनिट्सा मध्ये उज पेटवला आणि दुसऱ्या शॉपाचे वचून येयले चोवपाक जाल्यार हिंग उज पेटलो आहा आनी आमी ताजी ट्राय केली पालोवपाक पूण सिलिंडर ब्लास्ट जालो एक सो थिंगसून आमगे सगळीं घर लासून गेली कितू स्ट्रक्चर आले तुमगेले 4 हे 5 लासले 5 लासले आनी 2 सेफ जाले म्हणजे इनकम्प्लीट आहाय ती इनकम्प्लीट सेफ जाले कितें आशिल्लें घरान घरांचे आमगे आंटी गेले पयशे आहले आनी तेगे थोडे गोल्ड आहले आनी तेका तें कंप्लिटली लॉस तेका कांय एक जेवणाक कांय उरलो ना इवन तेगे क्लोज कांय उरलो ना दोगांय गेलो आनी आमगे नेट गेला 2 lakhsचे मशीन आसलेले फिशिंगाची मोटर मुगे त्या घरा आल मारली मुद्राची काय होय आनी हिंगाचे काय ना मुगे वया मोस बी आसलोली कितें आशिल्ली वस्तू कानान तुली मुदी बी आसलो आनी सरपोट बी आसलोली आनी पयशे बी आसलोले पयशे कितले आशिल्ले हांव मेगून ना कितो हाय ते पूण आतां तुगे कांय उरना न्हू सगळें लासून आनी ती हिंगा आलमारी आसताली ती तेपार बी आसलो काय मोठी कांकण आनी एक बारके बारगे काकोण भांगराचे एक मोठे सत्तराक आनी कितें लासलो तुगे आनी माग लासले सगळे आलमाऱ्या रूप आनी बूक काय जावपाक नुस्त्या नेट आलो तुमगेले नुस्तें हय तो बाब मेले 8 मिनट जाले हेंचे सगळे